हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बेबीज वंडरलँड. सो आज हांव तुमकां फ्रेंच रोल करपाक दाखयता तीन भाशेन. सो फ्रंटा डिफरंट टायप ऑफ हेअरस्टायल्स प्लेट्स प्लस सायड मार्कींग कोन. सो हे तुमी प्रॅक्टीस करचे आनी आपणाचे करचे आनी सायडीन लावपाक तुमच्यांनी आनी कितें घेवपाक जाता. सो हांवें सायडीन लायन लेगीत तें तुमकां दाखयलां. सो तुमगे हो व्हिडियो लायक आनी सबस्क्रायब कराय. थँक्यू.